आयचो आमचे पोरबेचो नवे गीत रोचून गावुया सोर आमचे ताळे एकठांय करून संतोषान उल्हास सोडुया खोशेन भरून आमची काळजां देवा पुर्वीक मोहिमा निरंतरी दिवया हालेलुया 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 हालेलुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भयणी भावांनो, आयज आमी दोन समारोह पाळटाव. पयले सुवातेर भाग्यवंत आंकवार मारयेच्या स्वर्गा व्हरण्याची दोबाजीक परब संबोरतना देव तिका कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरतना तिणें दुबावीण ही उतरां म्हणलेली आसतली. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. दुसरे सुवातेर आयज आमचो देश स्वतंत्र जाल्यार 75 वर्सां जालीं. फाटल्यान नदर मारून पळयल्यार व्हडे खुशालकायेन आमचे देवान आर्गां दिवंक जाता. ताणें ह्या देशांत आमचे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो देखून. तेच परी निती आनी शांती खातीर भेटयलोलो आयतार आज आमी पाळटाव. निती आनी शांती खातीर वावरूंक आमी भास दितांव आनी हो वावर नेटान चलोवंक देवाची कृपा मागता. हे सगळे आयचे दोबाजीक परबे वरवीं देवाक उबारुया. भयणी बाबांनो, ह्याच दिनवासतीच्या भावनांनी भरून आयज माय मारयेच्या देण्या पासत आनी आमच्या देशाच्या स्वतंत्रतायेचो दीस आमी मनयतना सगळ्या देवाच्या आत्मीक तशेंच आमच्या देशांत आमी घेतलेल्या बरेपणा पासत देवाक आमी वाखाणुया, देवाक आमी दिनवासुया. आनी घडीक जायत हेच माय मारये सगळे आमची भक्ती दाखोवंक तिच्या जिविताची देख घेवन तिच्या पावलांनी चलूंक आमी घडीक जायते फावटी चुकल्या. आनी आमच्या देशा पासत जी जबाबदारी आमी पाळूंक जाय ती घडीक आमी पाळूंक फाटीं रावल्या. जायते चुकीचे हे दिशेन हे तरेन म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत घडलां म्हूण ओळखून आमी सगळीं खालतिकायेन देवाचे काकुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सोल पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. सोम्या काकूत सोम्या काकूत सोम्या काकूत Krista kaglutkur, Krista kaglutkur,
ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोडपोरवेदा देवा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिवसा तुझ्या दूर वैभवा पासून आमी तुका वाखाणटा महिमा देवा स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्याचे ख्रिस्त बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेल्ये तू संसाराचे पाप काताय आमची काकलूत तू बापाच्या हुस्न्यान पोसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थूया सोरपोदवेदार आणि शासनाच्या देवा निष्कळोक आंकवार मारयेक तुझ्या पुताचे मायेक कुडी आत्म्या सोयत स्वर्गींच्या वैभवाक तुवें उबारून वेली आणि हे पोरी आखे पवित्र सवेचो बोरवासो तिचे उत्सवे तुवें सोपूर्णायेक पावयलो आमचे काळीज आनी मन सदां स्वर्गींच्या सुखाचे दवरून खालतिकायेन आनी मोगान ह्या संवसारांत जिवंक आनी शेकी आमचे मायेच्या वैभवांत वांटो जोडूंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासना आमेन प्रकाशनाच्या पुस्तका वेलें वाचप स्वर्गार देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी तातूंत कोराराची पेट दिश्टी पडली आनी उपरांत स्वर्गार एक मोठी कुणा दिश्टी पडली सुर्या न्हेसलोली एक बायल तिच्या पांयां तळा चोंद्रीम आनी तिचे तकलेर 12 नखेत्रांचो मुकुट ती बाळोवन जावची आसली आनी तिच्या प्रसूट वेण्णीक लागून ती बोबो कुयेली मारताली आनीक एक खुणा स्वर्गार दिश्टी पडली एक वरिश्ठ तांबडो लाल 7 तकल्यांचो आनी 10 शिंगांचो आर ताचे दर एके तकलेर एक मुकुट आसलो ताणें आपले शेंपडेन मळबावेल्या नखेत्रांचो एक तिसरो वांटो कोणस लावन संवसारांत उडयलो आनी तिका भुरगो जायना फुडें ताका गिरासूंक प्रसूट जावंक आसले ते बायले मुखार आर उबो रावलो बायलेक एक भुरगो जल्मलो
लोखंडाचे बेटकाठेन सगळ्या पर्जांचेर राज चलयतलो तो. तिच्या भुरग्याक नीट देवा सोरशीं आनी ताचे सोदरे सोरशीं उबारून व्हेलो आनी बायल पोरण्यांत पळून गेली. थंय तिका देवान एक आसरो तयार केल्लो. तेन्ना स्वर्गार एक मोठो ताळो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, आतां की आमच्या देवाचें तारण, पदवी आनी राजवडकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार दखल जाली. देवाचें उतर हें. देवाचे बडोपकार. आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. ओफिरच्या भांगारान नेटयलोली, तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. राजकुंवरणी तुका नोमान करूंक येतात. ओफिरच्या भांगारान नेटयलोली, तुज्या उजव्याक बसल्या राणी. जबाब, ओफिरच्या भांगारान नेटयलोली, तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. आयक दुबे, चोतराय दवर, म्हज्या उतरांक कान दी. तुजो गांव लोक विसर आतां. तुज्या बापायचें घर सोडून ये. अशें तुजे सुरोपायेक बुलतलो राजा. तुजो पोती तो आनी ताची सेवा भोगती कोर. जबाब, ओफिरच्या भांगारान नेटयलोली, तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. आनंदाच्या संतोशाच्या उल्हासांनी तांकां व्हरतात. राजाच्या मंदिरांत कुणभरणी प्रवेश करतात. जबाब, ओफिरच्या भांगारान नेटयलोली, तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. भागिवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. भावां भयणीनो, खरेंच मरणाची न्हिदल्यांत तांचे प्रथम फोळ कशें बापान क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला. कित्याक एका मनशा वरवीं मरणा आयले, तशेंच एका मनशा वरवीं मेल्ल्यांचे पुनर्जिवंतपणूय आयले. आनी जशी आदावान सोवे सगलीं मरतात, तशींच क्रिस्ता सोवे सगलीं पुनर्जिवंत जातलीं. पूण सगलीं क्रोमा प्रमाणे आपआपल्या जाग्यार. पयलो प्रथम फोळ कशें क्रिस्त, मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताची तीं सगलीं. उपरांत सगल्या परदानाचो, अधिकाऱ्यांचो आनी पदव्यांचो भस्म करून तो आपले राज देवा बापाचे आधीन करतलो. आनी तेन्ना सोगटाची सोंपातनी. कित्याक आपल्या सगल्या दुस्मानांक पांयां तोळा मस्तीक पर्यान ताणें राजवट चलोवंक जाय. भस्म जावपाचो दुस्माना मदलो निमाणो दुस्मान म्हळ्यार मरण. देवाचे उतर हे. देवाचे बडोपकार. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Sorves porak, soy sorves porak, sorves porak, soy. Sorves porak, soy sorves porak, sorves porak, soy. Que devorde udar pon, amca somia Jezuce, ami gresau cecati, apurlu salodul pon. Sorves porak, soy sorves porak,
Sorves porak soy soy. Sorves porak soy soy. Sorves porak. Sorves porak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुद्याच्या दोंगरार आसत्या एका शारांत 2 वणान गेली आनी जाकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणें इलिझाबेथीक नोमान केलें. इलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसतल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी इलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताड्यान तिणें म्हणलें, ओस्तोऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजें खोशेचें फळ. आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सरशी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडोना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मानलें देखून तूं सुभागी. तर देवान तुका सांगलां तें घडटलें. आनी मारयेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका सोवें म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकरणीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणगा म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बलिश्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणगेचे पिणगे ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजांत गर्व धरतल्यांक दिसपट आयता. पदवेदारांक तो सदरा वयले शेवटिता. खालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकलुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शारोणां घेतलो. अशें आमच्या पुर्वजांक अब्रामाक आनी ताचे संस्थीक नितेकाळी केल्ली बासावणी पाळली ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने इलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. हांव तो जिवो. हांव मेलोलो पूण आतां हांव जिवो आसा सदांच सर्वद्दां. मरणाच्यो आनी पाताळाच्यो चावयो म्हज्या आदीन आसात. बाबा भयणीनो, जुलयाचे 22 म्हजी आवय ह्या संवसाराक अंतरली. 92 वर्सांची पिराय तिची. व्हडलें भाग म्हाका ह्या आवयचें देणें. इतलीं वर्सां म्हाका फावो जाली. सोडाबेर जेन्ना ती कोमांत कशी गेली तेन्ना तिका हांवें तिका सोंतेसांव लायली. तो दीस कार्म सायबीणमांच्या मानाक भेटयल्लो दीस आसलो. सायबीणमांची जाय ती भक्ती तिका आसली. म्हाकाय धीर भोगलो. आनी जेन्ना हांव म्हज्या घरांत येवन हांगासर सकाळचें मागणें करूंक बसलो, ही प्रकाशणेच्या पुस्तका वेली उतरां म्हज्या दोळ्या मुखार झळकली. हांव तो जिवो. हांव मेलोलो पूण आतां हांव जिवो आसा सदांच सर्वद्दां. मरणाच्यो आनी पाताळाच्यो चावयो म्हज्या आदीन आसात. जें कितें जेजू विशीं बागेवन जुवान आपल्या दर्शनान उद्गारलें हेंच म्हजे भितर म्हाका भोगलें तें म्हज्या आवयक लागू जाता. म्हजी आवय जिवी आसा.
हांव मेल्या पूण हांव जिवी आसा अजून ती सुस्कार सोडटाली. मरणाच्यो आनी पाताळाच्यो चावयो म्हज्या हातीन आसात. देवान तिका आनीक सुमानभर दवरली आनी ज्या दिसा भाग्यवंत मारिया मागदलेन ही परब आमी समरुमतल्या ती जावन आसली पयली गोवाय जेजूच्या जिवंतपणाची. आनी हे भाशेन बाबा भयणू जावं ही उतरां तशेंच भाग्यवंत आंकवार मारयेची परब, कार्म सायबिणमाची परब आनी भाग्यवंत मारिया मागदलेनाची परब एके भाशेन म्हाका धीर आनी घोटायेची जाली. तें म्हज्या आवयचें मरण ह्या भावार्थाचे नदरेन पळोवंक आनी तें मानून घेवंक. देखून म्हजें काळीज देवा सवे ह्या म्हज्या आवयच्या देण्या पासत दिनवासनेन भरला. देवाची तुस्त आनी वाखाणणी ह्या खातीर हांव करीत आसा आनी सदांच करतलो. कित्याक ही भावार्थाची खात्री हे दिशेन हांव सदांच मागतालो देवान म्हज्या आवयक बरें मरण दिवचें म्हूण. आनी ही खात्री म्हाका ह्या घडीता उदेशी म्हाका फावो केली देखून हांव खऱ्यांनीच खुशाल. जायत्यांनी म्हाका बुजवणेची उतरां पाठयलीं, फोन केलो, वॉट्सॅप मॅसेजी धाडल्यो आनी म्हणटालीं तुजी आवय खऱ्यांनीच सुभागी. भागी ही उतरां न्हयच तिच्या मरणा समयर कांय जाणांनी उद्गारली. पूण अदीक करून जेन्ना हांव यादनीक जालो त्याय वेळार जायत्यांनी हे भाशेन ही उद्गारणी केली. तुजो आवय बापूय सुभागी कित्याक तांकां एक व्हडलें भाग मेळ्ळा. एक पूत पाद्री जाला देखून. आनी आयज तिच्या मरणाय समयार असल्यो उद्गारण्यो कांय जाणांनी उद्गारल्योत. कारण आयज यादनीक कसो पवित्र मिसाचे भेटयतना म्हज्या बापायचो, म्हजो सोपून गेल्ल्या भावाचो आनी आयज म्हज्या आवयचो हांव उगडास करतां. तांचे पासत हांव देवाक वाखाणटा, देवाक दिन वाचतां. म्हजो बापूय जेजूच्या स्वर्ग व्हरणा दिसा जेजू स्वर्गार चडलो ह्या दिसा ताचें मरण जालें. म्हणटच एके भाशेन ह्या सासनीक जिविता विशीं म्हजो बाबाड थीर जाला. आनी हेंच आमी परगटूंक जाय आनी हेंच आमी सत मानूंक जाय. खंय आमी तें शिकता काय जेजू विशीं. हेंच जेजू सवें घडलां आनी हेंच आमचेय जोण एकल्या सवें घडोवंक जाय. हे दिशेन बाबा भयणीनो आमी सगल्यांनी जियोंक जाय. आयज जेन्ना आमी मारयेच्या स्वर्ग व्हरणाची परब समरुमता आसूम सायबीण म्हूण तिका आमी मानता, तिका उलो मारता. बाबा भयणीनो आयची वाचपाय आमकां ह्याच आमच्या भावार्थाची आमकां एके भाशेन ओळख दिता. हाच्या पयल्या वाचपान पयलीं उतरां खुणा जें कितें मारये सगळें घडलां त्या विशयाच्या ह्या पयल्या वाचपान प्रकाशनेच्या पुस्तकांत आमी आयकलां. स्वर्गार देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी तातूंत कोराची पेट दिसती पडली. आनी उपरांत स्वर्गार एक मोठी खुणा दिसती पडली. सुर्या न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तोळात चोंदरीम आनी तिचे तकलेर 12 नखेत्रांचो मुकूट. तेन्ना स्वर्गार एक मोठो ताळो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, आतां की आमच्या देवाचें तारण, पदवी आनी राजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार दाखोळ जाली. आनी जें कितें मारये सगळें घडलां त्या विशीं आयज भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरोवन दुसरे चिटीन आमकां उगडास केला. खऱ्यांनीच मरण्याची न्हिदल्यांत तांचें प्रथम फळ कशें बापान क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केलो. कित्याक एका मनशा वरवीं मरण आयलें तशेंच एका मनशा वरवीं मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपणूय आयलें. आनी जशें आदावां सवें सगलीं मरतात तशींच क्रिस्ता सवें सगलीं पुनर्जिवंत जातलीं. आनी हे पयले भाग ह्या जेजूच्या जिवंतपणाचो फळ कसो मारयेक फावो जाली.
पुढे वतना सोय जेजून तिका स्वर्गीच्या राजाक उबारली आनी तिका ह्या आपल्या पुनर्जिवंतपणान तिका हें व्हडलें भाग फावो केलें. बाबा न्हू, हें जावन आसा म्हजें आनी तुमचेंय दायज. हेंच म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत आमी बाळगूंची गरज. हो बोरवासो आमच्या काळजान आमी जिवाळ सांबाळची गरज. हे दिशेन आमी जोण एकल्यान बाबा बरी न्हू जिवंक जाय म्हूण फुडें आयची परब आमकां उगडास करता. आनी आयज जेन्ना आमचें ध्यान मन आमी मारयेचेर लायता, आमच्या पाप सायबान मारये विशीं उद्गारून अशें म्हणलां, देवाची पोरजां ह्या संवसाराची गंभीर वाट थांगतना एका नीज भावार्थाची आनी बोरवाशाची बुजवणेची खुणा कशी मारिया ह्या संवसारांत पोरजोळटा. मारिया सुरशी आमी वेतांव तेन्ना आमचो बोरवासो जागवता आनी भावार्थ थीर जाता. मारिया आमचे सारकी मनीस, पूण तिच्या भावार्थाचेर दोळे लावून आनी आपल्याचेर खोल विस्वास ठेवतल्या सवे देव कसली व्हडती कर्तुत्वां करूंक शकता तें स्पश्ट जाता. देखून मारये भाशेन देवाचेर जेजूचेर आमचो विस्वास आमी थिरावची गरज. जाल्यार बाबा बरी न्हू, मारिया आमकां एक देख, मारिया आमकां एक नमुनो. आनी आयचो गवळीक आमचो अंदूचो गवळीक विशय आमचेशी तूं राव. बाबा न्हू, ही उद्गारणी, हे मागणें दुबावीन मारयेन देवाक उबारलें आनी देव तिच्या सांगाता आसलो. आनी देखूनच जेन्ना देवान थारायल्लो वेळ पावलो, ही खात्री देवान तिका दिली. सर्वेस्पोर तुजे सवे आसा. नोमान कृपेन बोलेली, सर्वेस्पोर देव तुजे सवे आसा. बाब न्हू, हेंच म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत आमी पाळूंक जाय आनी जिवंक जाय म्हूण आयज आमकां हो संदेश जावन आसा. आमी बगोर हें मागणें देवाक उबाची गरज. आमी हें सत आमच्या जिवितांत अनुभवची आनी जिवची गरज. तेन्ना की ही आयची परब आमकां सगल्यांक आदावाची जावंक पावतली. देखून बाबा बरी न्हू, ह्या गवळीक वर्सान कोण भाशेन हें आमी पाळूंक जाय आनी जिवंक जाय त्या विशीं आमच्या गवळी बापान आमकां एक शीट बरयल्या. ह्या वेळार त्या विशीं हांव बारीकसाणेन ती फोडूंक सोदिना, ती सांगूंक नियाळूंक सोदिना. जोण एकल्यान घरा वचून ती वाचून आपल्या जिविताक संदेश घेवन त्या प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जिवंक आमकां सगल्यांक उलो जावन आसा. आनी बाबा दुसरे सुवातेर जेन्ना आयज आमचो देश 75 हो समारोप हें जुबली इयर मनयता स्वतंत्र जाल्यार आयज ह्या स्वतंत्राचो फळ आमच्या देशांत आमी सगल्या नागरिकांनी भोगूंक आमकां एक उलो जावन आसा. देवाक आमी आर्गां दिवंक गुलामपणांतली ब्रिटीश राजांतली तशेंच पुर्तुगेजाच्या हातांतली आमकां निबारल्या. आयज आमकां सुटका मेळ्ळ्या. आयज आमी स्वतंत्र जाल्या आनी ही स्वतंत्रताय जशे परी बागेवन पावलू आमकां गालेस्कारांक बरोवन म्हणटा, आपले सत्तेची जावंक तुमकां आपयल्यान सांगता तें हें आत्म्या प्रमाणें चलात. म्हणटच न्हूच फकत ही भायली देशाची स्वतंत्रताय, बेश्टी भायलीच ही उदारगत आमच्या देशांत जी ह्या फाटल्या इतल्या वर्सांक घडल्या तीच एके भाशेन आमी अनुभवूंक आनी ती आमी भोगूंक, पूण अदीक करून आमच्या आत्मीक स्वतंत्रताय आमच्या जोण एकल्याच्या जिवितांत ती आमी भितरल्यान अनुभवूंक आनी जिवंक आयज हो जावन आसा, हय बी जावन आसा आयज देवाचो उलो आमकां. पूण आयज जेन्ना आमच्या देशाचेर आमी नदर मारता, आयज खऱ्यांनीच आमची नागरिकां स्वतंत्र जाल्यांत काय आनी स्वतंत्राची फळां भोगतात काय. बाबून आयज कितले म्हूण गुलामपण,
आयज आमीच विचून काडलेले आमचे प्रतिनिधी, आयज आमच्या देशाचे फुडारी, आयज तांणी बाबनू आमच्या लोकांक चेपून दवरलेले आसा. आयज कितले वायट वसता. आयज हे आमचे फुडारी फकत आपलोच आदाव पळयतात. आनी हे भाशेन बाबा भरिनू आयज पोरजां आमची कश्टवता. आयज आमची पोरजां सोंसता. आयज आमची पोरजां चेपून आसा. आनी देखूनच बगोर बगोर आयज समाजांत हो ताळो आमचे पोरजेचो, आयज आमचो जण एकल्याचो आमी गाजोवंक जाय. जें कितें वायट आसा ताचेर आमचो निशेध आसा म्हूण बाब भयणीनो आमी सगळीं सांगाती हो आमचो ताळो आमी गाजोवची गरज, आमी सांगाती येवची गरज. आनी जें कितें वांकडेपण आसा सारकें ना, मनशाच्या आदावाचें न्हय, मनशाच्या बऱ्याक पडना. जेन्ना असले थाराव आमचे फुडारी घेतात तेन्ना आमी ओगी रावची न्हय. असल्या वेळार आयज कांय बऱ्या मनाचे मनीस फुडारीपण घेवन हाचे निशेध मारतात तेन्ना आनी आमकां उलो मारतात तेन्ना सहकार दिवंक, तेंको दिवंक एकठांय जावन बाब भयणीनो आमी आयते आसची गरज. आमी आपलेपणान जिवची न्हय. आयज हें करूंक निबेल गरजेचें. आमी सांगाती येवंक, आमचोय निशेध मारूंक. जें कितें घडटा आमच्या देशान, जें कितें चुकीचें आसा तें आमी मानीन तें सारकें न्हय म्हूण एके भाशेन आमी फुडें सरून आमचोय ताळो आमी गाजोवंक जाय. जाल्यार बाबा भयणीनो ही सगळीं चिंतनां कल्पना आमच्या काळजा मनांत आमी बाळगुया आनी ह्याच देवाच्या उतराच्या उजवाडान जो नियाळ आमी जावं मारये विशीं आमी केला तो आमच्या जिवितांत आमी पाळूंक आनी आमी एक दीस होच सुर्गींच्या राजाचो बोरवांचो काळजान बाळगून आनी आमचें जिवीत जण एकल्याचें खरे आत्मीक स्वतंत्रतायेन आनी आमच्या देशाचे स्वतंत्रताये पासत जिवंक त्याच माय मारयेचे विळोनीन आमकां देवाचें बळ आनी कृपा आनी काळजी मागुया. सगळीं सांगाती होच आमचो भावार्थ आमी उद्गारुया. सतमानता देवाक, सोर पदवेदार बाबाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुचणाऱ्या आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मोदे देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकचार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. काय आमची मागणी ह्या वेळार देवा मुखार आमी दवरुया आनी देवाचोच आशिर्वाद आनी कृपा आनी ताचीच काळजी आनी बळ आमकां मागुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमी हें गायन करतले. दोनया देवा आयकामचो ताळो भक्तीपणान मातावलो. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आंकवार मारयेची खरी भक्ती आमचे मोदे वाडूंक आनीक आयच्या आंकवार मारयेच्या सौर वर्गणीचे दबाची परबेक वरवीं तिची देख घेवंक हांगा एकठांयलोल्या सगळ्या बाबात्यांनी देवाचे पदवेर पातयूंक देवा लागीं मागुया. साबाब. दोनया देवा आयकामचो ताळो भक्तीपणान मातावलो.
आमच्या भारत देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपले स्वतंत्रतायेच्या दिसा देशाचे नागरीक कायद्याचे आनी पातक्याचे गुलामपणांतली स्वतंत्र करूंक आमच्या देशांतले गरिबांतल्या गरिबांक बरेपण मेळूंक म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब Dunia deva, aikam sodalo, bukti podan martaulo. आख्या संवसारांत नीत आनी शांती वसूंक आनीक खेरीत भाशेन आमच्या भारत देशांत गरिबांक वस्तोरेक बायरोलेल्यांक आनीक सगळे गोचेवंतांक सांपडलेल्यांक नीत आनी शांती फावो जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब Dunia deva, aikam sodalo, bukti podan martaulo. दामानाच्या मिसावान वावुरतेल्या पाद्रींक ब्रादराक माद्रींक आनी लोकिकांक देवान बोल दिवंक आनीक थंयच्या नव्या क्रिस्तांवांनी ह्या वर्साच्या विशयाक बरेपणान चेचूक सदांच आमचे मदें राव म्हणल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब Dunia deva, aikam sodalo, bukti podan martaulo. भू मोगाल बापा माये मारयेच्या स्वर्गवाडांच्या देण्या पासत तशेंच आमच्या देशाच्या स्वतंत्राये खातीर आमी तुका वाखाणटा दिन वाजता. आयच्या दिसाक आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान ती तूं तुज्या उदारपणान सुफोळ कोर आनी तुज्याच आशिर्वादान आमकां दर एकल्याक आनी आमच्या देशाक तूं बोर म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Tuj denan favosalo, pritumenam kadillo, munshacha vauran kelo, betoi tatu kaundo. Tuj denan favosalo, dakwalin pirundillo, munshacha vauran kelo, betoi tatu kasoro. बुडी बाबानो या म्हजे आनी तुमचे मागणी आनी बलिदान बापाक मानता तशें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. प्रितीच्या बापा तुवें बागिवून तांकवार मारयेक स्वर्गार उबारून वेल्याय देखू सगले रोचने बरोबर वो वाखाणणेचो योद आमी तुका भोगतीन सोमोर पिहिता. तिचे विणून कान दिवन ह्या योजना वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजो आमचे देवूय आनी तुका ओतरेकूक आमची काळजां मोगान पेटू. ह्या उज्यान आमकांच बदलून आमचे उदेशी सगळो संवसार पुनर्जिवंतपणाचे मोहिमेक तयार कर.
या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो रितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. व्हड दीस हो संतोसाचो, ताचे मायेच्या स्वर्ग वरणाचो. तो देव स्वयंबान एकलोच पूत तुजो तुज्या सांगाता रोचणार सोर जिवाचो. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उतरां व्हरत्या अजापान मनशा स्वयंबान पूत जावन आयलो बागेवंत आंकवार मारयेचो. देखून देवा मातेक तुवें कुसूंक सोडली नाय फोंडांत बोगोरायच्या दिसा तिका उचल्या स्वर्गार उबारून व्हेली. मोहिमेन एक दीस सुपूर्ण जातली ते तुजे पवित्र सुबेचो तिका केली ओरोम आनी परोम रुपकार. तुजे वाटसुरे पोरजेचो केली तिका तीर बोरवांचो, केली बुजवणीचो थारो. देखून वर्णून वचो तसल्या आनंदान मारयेचें तुस्त गीत आमचेंच करून सुर्गींच्या सोर दुतां भोगता सांगाती आनी सगळे तुजे रोचने बरोबर तुज्या मोगाचें आनी पोदवेचें किर्तन आमी निरोन तोरी गायता. Povit, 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 dolbaraco sorbespor tu. Sorgani संसार पोला तुझ्या वैभवान, उस्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, उस्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा, खरोच सूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस्त मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूस आनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेया. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी चांचणी कोराचें हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरा. भावार्थाचो गूट पोरगो तुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी सोंबरमता. तुझे पुनर्जीवोत्पण आमी पोरगोता. तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवंतपणाचो आमी भक्तीपडी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूणची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस चालोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा,
आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोळ चडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. अशा कुवार मारी देवाची माई सांगाती बागेवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपडा सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मारयेच्या विस्वासीपणाक देवाच्या विस्वासीपणाचो जबाब मारयेचें स्वर्ग व्हरोन हेंच आमचें जोण एकल्याचें दायज. जितली देवाचेर आमी विस्वास दवरता देवाक विस्वासी रावता एक दीस देव आमचे सगळें हें अजाप घडून हाडटलो म्हूण ही खात्री हाची परब आमकां शिकयता. तर हे दिशेन आमी सगल्यांनी जिवंक बापाचोच आशिर्वाद आमकां दर एकल्याक मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र आसा तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान आसा. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येड्यांक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपटवी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दोन दुताक म्हळाय आनी आज सो आमकां दर एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जी येताय आनी राजवो चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती आनी मोग सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक जेजूचे शांतीची खूण आमी वांटुया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. वस्त जेजू माय मारयेचो पूत जिच्या सांगाता तो तिचे जिच्या आसऱ्या खाल तो वाडलो आनी जाणें तिका हें दायज सुर्गीच्या जिविताचें फावो केलें. ह्या जेजूक आमच्या काळजांनी शेवून हो सुरवणीचो फोड आमच्याय जिवितांत भोगता. कितली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
मदल्या कोणाता लागल्या आत्मोचो सुख जावन गेला आमचो आत्मो तानेला देवाक तानेला आमचे काळीज ओद्रेकता देवाक ओद्रेकता आमचो आत्मो तानेला देवाक तानेला आमचे काळीज ओद्रेकता देवाक ओद्रेकता Moja deva kargam ditolo tache naw sodan swakantolo Moja deva kargam ditolo tachi deni kednas visorsona Moja deva kargam ditolo tache naw sodan swakantolo Moja deva kargam ditolo tachi deni kednas visorsona प्रार्थूया. मोहिमेवून तेव्हा आमच्या मोगाळ बापा आंकवार मारीच्या कुसव्यांत जिवन आपल्या आवयची कूड चेजून संस्कारली आणि पुनर्जिवनपणाचे मोहिमेक पूर्ती केली. तोच जेजू आपल्या कुडी रोगतान आमकां पोसून आमचे भितर जियेता म्हूण आमी सोत मानता. जावं तो आमकां आपल्या ह्या मासा रोगताच्या संस्कारा वरवीं आमच्या मोहिमेवून पुनर्जिवनपणाचें बिये आनी खात्री हें देणें आमकां फावो कर. तुवें स्वर्गार उबारून व्हेल्ले आमचे मायेचे विडोरीन आनी तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बाबा भयणीनो, आयज मारयेच्या स्वर्ग वरणाची परब आमी समरमल्या आनी हांव हो सोयेक घेता. फादर वेजल आनी फादर साबियो हे आमच्या याज्ञीक बाबाच्या आनी म्हज्या नांवान तुमकां समेस्तांक उनुनीत पोरबी दिवंक. मारये आमची आवय ती आमकां आपल्या आसऱ्या खाल राखता, बाळगिता, सांबाळटा आनी जें दायज तिका फावो जाला ते एक दीस म्हाका आनी तुमकांय फावो जावचे हेच आवंडे आमचे पासत ती विनंती करता. तिचे सारकें म्हजें आनी तुमचें जिवीत जावंक देवा सोबे आमी सदांच दिनवाशी रावूंक
आनी जशे परीन तिचें जिवीत सेवे चाकरीचें दुसऱ्यांच्या गरजांनी पावतलें जालें तेच भाशेन आमचें जण एकल्याचें जिवीत आनी आमचेंय कुटूंब हे भाशेन जिवंक हेच म्हजे आवडे आनी मागणे तुमचे पासत. त्याच माये मारयेचे विडोनीन हो देवाचो सुबाम आशिर्वाद आयज हे पुर्बे दिसा आमकां सगल्यांक मेळोवंक आमी तकल्यो बागावया आनी दर एका आशिर्वादाच्या मागण्या उपरांत तुमचो जबाब जावन दी. आमेन. सर्वेस्पोळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशाकुलाची सोडवण केली. तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आमेन. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रुचनाराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदांच आपल्या गोपांत बाळगून दवरूं. आमेन. आज आंकवार मारयेच्या सर्ग वरणाचे पोरबे दिसा तुमी संतोश बरीत आसात. पवित्र आत्मेच्या आनंदान तुमची काळजां बरो आनी आमचे आंकवार मायेचे मजतीन सासणाच्या संतोशाक आमी सगलीं पावूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवूं आनी सदांकाल तुमचे सवे आसूं. आमेन. वचून येयात खरे स्वतंत्रतायेन देवा संबंदी आनी एकामेका सव्यान जिवंक दिवचेच कृपेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संसाराची दोगे राणी आमी तुजी किरकोल भुरगीं आमचे गांवचे शेरोतीनी आयके घालती विणवणी सोर वायटांतली सोर विघ्नांतली निवार माही सुलोकिनी गावांत आमच्या गोरगोरांनी गोर शांतीची आमची जिणी या संवसारान जियेताना गोरगे माई आमची राखण करपे मोजोर दिमोरताना फावो आमकां सुखा सासन संवसाराची तुगे राणी आमी तुजी किरकोल भुरगीं आमचे गांवचे शेरोतीनी आयके घालती